हांवें कांय दिसां पयलीं, to be specific, episode number 14, तितून हांवें एक भविश्यवाणी केल्ली आनी ती भविश्यवाणी अशी आसली. Just imagine. सो ह्या फावटी we predict की 26 सप्टेंबर ते 5 ऑक्टोबर ह्या दरम्यान खंयचो एक दीस मॉविन गुदिन्हो डांस करतलो. डांस ट्रेडिशनल आसतलो, yeah, I can see it. आनी तसो तो व्हिडियो तेजो सगळे कडेन व्हायरल जातलो आनी तो आमकां पळोवपाक मेळटलो. Just imagine. सो आतां 25 तारखे उपरांत आनी 5 तारखे पयलीं मॉविन गुदिन्होचो डांस करतना व्हिडियो सगळे कडेन व्हायरल जाल्ले कडेन आसा. हांवें सांगलेलें तशें मॉविन ढिश्का टिटन टिटडे डिडीन ढिश्का every year. Just imagine. Just imagine. देव म्हाज्या कडेन उलयता काय कितें रे? म्हाका खरेंच कळना हें कशें कितें जाता. म्हणजे हांव सांगता तशें जाता मरे एक एकदां. आतां मॉविनाक पळोवन निलेशाकूय मातसो दाखोवंक सोदता तो की हम भी किसी से स्कॅम नहीं, हय, हम भी किसी से कम नहीं है. निलेशूय लागला ह्या वर्सा ढिश्क टिटन टिटडे डिडन ढिश्क टिटन. Just imagine.